पयर आमी पळयलें आमचो एक गोंयचो एथलीट बाबू गांवकर यांनी फर्स्ट गोल्ड मेडल आमकां गोंयांक दिलें आनी गोंयचें नांव वयर काडलें. खंयच्या भायल्या एथलीटान आमचें नांव वयर काडूंक ना, आमच्या गोंयच्या एथलीटान नांव वयर काडलें. म्हणून सांगता हे जे हिडन डायमंड्स आहात न्हू आमचे गोंयचे हिडन डायमंड्स आहात ते त्या विलेजींनी वचून तुका सोदचें पडटलें. सोदिना न्हू जाल्यार ते डायमंड मेळचे ना. रेडीमेड प्लेयर हाडून चंदीगड, हरियाणा, दिल्ली हांगासरले प्लेयर हाडून UP बिहाराचे प्लेयर हाडून आमकां मेडलां नाका. जेन्ना आमचे भुरगे सक्षम आसा मेडलां हाडपाक, आमकां गोल्ड दिवपाक, सिल्वर दिवपाक, ब्रॉन्झ दिवपाक, कितें त्या टायमाचेर आमच्याच भुरग्यां कडल्यान तेंकां क्रिएट करा, तेंकां तयार करा, तेंकां कितें हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपूरचे आमच्या गोंया खातीर हांव वावुर्ला गांवांत आसा, केपें कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा. आनी हांव ही मॅसेज आमच्या गोंयच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक दिवपाक सोदतां, जेणे नॅशनल गेम्स हालीं केले आनी 750 कोटी तुमी मोडले म्हणटा. ओके, बरी गजाल. नॅशनल गेम्स केले, गोंयचें नांव वयर काडलें, कितें. पूण थोड्या जाग्यांचेर थोडे जे आमचे एसोसिएशन्स आहा त्या एसोसिएशनाच्या भुरग्यांक थोड्यांक पार्टिसिपेट करपाक टॅलंट आसून सुद्दां पार्टिसिपेट करपाक चान्स मेळोंक ना. तुमी हरियाणा, चंदीगड हे भायले प्लेयर हाडले आनी खेळयले. खरो जो रॉ टॅलंट जो आहा न्हू कितें तो ह्या गांवांनी आसा आनी हे भुरगे आयज व्हॉलीबॉल खेळटा. हो टॅलंट सोदून काडपाची गरज आसा. तुमचो सिलेक्शन प्रोसेस जो आहा तो सिलेक्शन प्रोसेस सारको ना. सिलेक्शन प्रोसेस जो आहा सगळे स्पोर्ट्स एसोसिएशनाचो तालुका लेवलाचेर स्टार्ट जावपाक जाय, कितें. आनी त्या पद्दतीन जायना. तो सिलेक्शन प्रोसेस बायपास करून खंयच्या मिनिस्टराची भुरगीं भितून घुसतात, खंयच्या आमदाराची भुरगीं भितून घुसतात, खंयच्या बिझनसमॅनाची भुरगीं भितून घुसतात. अशें जावपाक जायना. खरो हो जो टॅलंट आहा कितें, हे जे मेहनती भुरगे आहात कळ्ळें तुका. सगळे हांव कित्याक सांगपाक शकता सर तुका जाणा मरे, की हांवें 3 फिल्डांनी नॅशनल केला म्हणून हांवें तुका सांगपाक शकता. आनी हांवें म्हाज्या भुरगेपणासून जें पळयलां तें आयज मेरेन हांव तेंच पळयता. गोंयचे स्पोर्ट्स जे आहा ते सुदरोंक ना एक्सेप्ट क्रिकेट आनी फुटबॉल, कितें. आनी ह्याच फिल्डांनी पयशे आसा. पयर आमी पळयलें आमचो एक गोंयचो एथलीट बाबू गांवकर यांनी फर्स्ट गोल्ड मेडल आमकां गोंयांक दिलें आनी गोंयचें नांव वयर काडलें. खंयच्या भायल्या एथलीटान आमचें नांव वयर काडूंक ना, आमच्या गोंयच्या एथलीटान नांव वयर काडलें. म्हणून सांगता हे जे हिडन डायमंड्स आहात न्हू आमचे गोंयचे हिडन डायमंड्स आहात ते त्या विलेजींनी वचून तुका सोदचें पडटलें. सोदिना न्हू जाल्यार ते डायमंड मेळचे ना. रेडीमेड प्लेयर हाडून चंदीगड, हरियाणा, दिल्ली हांगासरले प्लेयर हाडून UP बिहाराचे प्लेयर हाडून आमकां मेडलां नाका. जेन्ना आमचे भुरगे सक्षम आसा मेडलां हाडपाक, आमकां गोल्ड दिवपाक, सिल्वर दिवपाक, ब्रॉन्झ दिवपाक, कितें त्या टायमाचेर आमच्याच भुरग्यां कडल्यान तेंकां क्रिएट करा, तेंकां तयार करा, तेंकां कितें. ते स्पोर्ट्स म्हटल्यार सुद्दां एक आर्ट. बरे कोचीस हाडा, कितें. गांवांनी तेंकां ट्रेनिंग सेंटर क्रिएट करा. 750 कोटी जर तुमी तुमच्या नॅशनल गेम्साक मोडूंक जर शकतात, सपोज 75 कोटी फक्त मोडा आनी कोचीस दिया तेंकां, ट्रेनिंग सेंटर तयार करा, फॅसिलिटीज दिया तेंकां, स्टायफन दिया तेंकां, बरे प्लेयर्स आहा तेंकां, कितें. आनी तेंकां पावया नॅशनल मेरेन, इंटरनॅशनल मेरेन नांव वयर काडटले. आमकां भायले प्लेयर नाका. हेच्या फुडें जेन्ना नॅशनल गेम्स जातले तेन्ना हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां, आमचो गोंयचो टॅलंट सोदून काडून तेंकां प्रिफरन्स दी, न की हे भायले एथलीट्सांक. खरो टॅलंट जो आहा न्हू तो आमच्या सांग्या, सावड्ड्या, कितें ह्या गांवांनी आसा. काणकोणा बिणकोणा हे केप्या बिप्या ह्या गांवांनी आसा. मातशें हे फक्त भोंवचें पडटलें तुमकां, गांवांनी वयचें पडटलें. PT टिचरांक रिक्रूट करा हांगासर तेंचे टॅलंट पळोवपाक. कोचीस आहा तेंकां धाडा, हिडन टॅलंट आहा तो सोदपाक. तुमी जेन्ना फुटबॉल आनी क्रिकेट प्लेयर जाय आसता न्हू तेन्ना तुमी स्टेडियमाचेर बसता आनी तुमी प्लेयर्स चूज करता, कितें. हो जो टॅलंट आहा न्हू एथलेटिक्स, कबड्डी, खो खो, व्हॉलीबॉल, हे जे गेम्स आहा हो टॅलंट तुमकां गांवांनी मेळटलो आनी बऱ्यांतले बरे पद्दतीन मेळटलो. आनी तुमकां सारके स्ट्रेंथ आसलेले भुरगे मेळटले, सारके ताकदवर भुरगे मेळटले. जे ताकदवर म्हणून तुमी हरियाणा आनी पंजाबाचे बीन हाडटात न्हू ते गोंयांत सुद्दां आसा. तुमी फक्त बायपास करता आनी तुमचो सिलेक्शन प्रोसेस जो आहा तो सारको ना. आनी तेंकां जेन्ना तुमी स्टायफन, TADA मागीर ट्रॅव्हलिंग जे आहा न्हू तें सुद्दां तुमी तेंकां सारकें दिना. आमी नॅशनल गेम्साक पळयलें, तुमी पयशे मोडले खरे, तुमी आयज गजावजा केलो की आमी इतले केले तितले केले म्हणून, पूण खऱ्या अर्थान ग्रावंड रियलिटी टोटल 0. ओके, हेचेर सुदारणा जावपाची गरज आसा. जाल्यारूच आमच्या गोंयचो एथलीट जो आहा तो फुडें पावतलो, नॅशनलाक पावतलो आनी इंटरनॅशनलाक पावतलो. देव बरें करूं.